Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Glenn and these are the headlines. Once famous cable-stayed Aldona-Korjuem bridge now in shambles. Despite crores of rupees funneled into new infra, maintenance of existing structures remains overlooked. Is road safety the sole responsibility of motorists? Question locals as bad roads, negligent policing puts lives under threat. IMD forecasts light rain at a few places on 2nd and 3rd November. Dry weather likely to return post Thursday. And now for the news in detail. The Aldona-Korjuem cable-stayed bridge, a once touted to be signature one, is in pathetic condition. During the previous assembly session, MLA Carlos Ferreira had raised the issue, but no action has been taken by the Sawant-led BJP government till date. Here's more. The bridge, constructed during Manohar Parrikar's tenure as Chief Minister, has had no maintenance work done in the 18 years since its inauguration. Watch. आता आम्ही असत हळदोणा आणि खोर्जुवे केबल स्टेड पुलाच्या एका प्रकारात GOA365 2004 मनोहर पर्रीकाराच्या काळात मनोहर पर्रीकारान ज्या वेळार तो मुख्यमंत्री आसलो त्या वेळार हो पूल बांधलेलो आणि इतल्या वर्सान आयज मेरेन ह्या पुलाची जी दुरुस्ती जावपाक जाय आसली किंवा सोबितीकरण जावपाक जाय आसलें तें जाल्लें ना आनी तेका लागून ताची अवतिकाय जाल्या. खाशेली गजाल म्हटल्यार त्या वेळार हो पूल एक गोंयचें आकर्शण जावन रावल्लो आनी आनीक हायलायट करपा खातीर हो पूल लोकांक उक्तो करच्या आदीं मनोहर पर्रीकारान ह्या पुलाचेर एक पार्टी दवरलेली. पूण आयज फक्त येरादारीकूच न्हू, आयज जर आयच्या सरकारान नवे आमदार इल्यात म्हणून ते खोशयेन जर आमदारांक पार्टी दिवपाची ठरयली जाल्यार ते पार्टीच्या लायकीचो सुद्दां हो पूल उरोंक ना. आमी तुमकां दाखयतात, पळयात. The bridge's railings are surrounded by shrubs and the pillars supporting the railings are corroding, threatening to give way at any time. While local MLA Carlos Ferreira had brought the bridge to the attention of the government in the assembly session, it remains ignored. Watch.
Bottles, cans, plastic bags and garbage are piling up all over the bridge, left behind by locals and passers-by who visit the bridge. The question arises whether it is only the government's responsibility to keep the state clean. Live wires stick out from nearly every pole and board installed on the bridge, threatening lives of those passing through. Unbothered officials have left the once famous cable-stayed bridge worse for wear. The footpath, railings and support pillars are all showing signs of wear. While the metal pillars are corroding, shrubs and creepers are springing out from every nook and cranny of the footpath. Watch. गोवा 365 खातीर हलदोणा आणि खुर्जुवेच्यान जवाहर बर्वे. While the government has been pushing hard for road safety, the manner in which they have been acting is dismal. While police are more often than not seen enforcing the wearing of helmets and seat belts, the government has been clearly falling short on its end of the safety deal with roads riddled with potholes. Here's another example of the government's irresponsibility towards road safety. तुम्ही पळयले कडेन आसा फाटल्यान जो रस्त्या कुशीक जो खोण आसा तो केदो व्हडलो जाल तो आनी हितूंक पायपलायन फुटले कडेन आसा आनी हजारांनी लिटर उदक जें आसा हें वेस्ट जाल्ले कडेन आसा आनी इतलेंच न्हू हो बुराक जेन्ना कोण पडलो पडटरेक त्या रोडा सायडीक सुद्दां रोड कोसळत गेले कडेन आसा. तुम्ही जर पळयतात जाल्यार तुमकां दिश्टी पडटलें की ह्या रोडा सायडीच्यान जर गाडी कोणें जर मातशी घेतली जाल्यार ह्या बांयक पडपाची शक्यता आसा आनी पडटलोच. कित्याक हो रोडा सायडीक सामको सायडी आसा. हांगा खंयची ऑथॉरिटी जी आसा PWD ऑथॉरिटी हांगा पळयना. त्यांचे जे वर्कर्स आसा आमी पयलीं सांगत येयल्यात की ते फक्त पगार घेतात आनी 1 रुपयाचें काम म्हण ते करनात. फक्त म्हयनो जालो तांकां पगार चालू. पूण हांगा पयल्यार कोणा तरी ते जिवाशी खेळटात. वयल्यान एक्सिडेंट कमी करता म्हणटा सरकार. कशें करतले एक्सिडेंट कमी? असली जर मोदी रस्त्या कुशीक जर कोण जर आसले अशें करून जाले जाल्यार एक्सिडेंट कमी जातले. खंयची गाडी जर सायडीक घेतली जाल्यार ती तितू पडपाक शकता. ही इंडस्ट्रियल एरिया हो कुंकळी साकून केपी रोड वयता आनी इंडस्ट्रियल एरिया आसा तरी पूण हांगा कांय ना. हांगा फक्त खोण कितली खोण म्हण दाखोवप. हेजे मुखार आनी सुद्दां खोण आमी दाखयता तुमकां. हेजे मुखार दाखयतले कित्याक असली जर खोण जर अशें मेळ्ळे जाल्यार आनीक रावपाना. थोडी जर लज आसा ह्या ऑफिसरांक जाल्यार तेणी एक जर काम सोडचें आनी नवी भुरग्यांक दिवचे जॉब. कित्याक ते तरी हांगा येवन पळोवन लजेन तरी करता म्हणून हेंकां लज म्हणटी ना. हेंकां लज कितली दाखयली जाल्यार तितलीच कोण लोक हांगा मागतात की बेगीच्या बेगीन हो जो खोण आसा हो पुरोवची म्हणून. कितें जाले कडेन आसा कितें दिसता तुका? हांव आतां हांगासून वयतालें. हांव कुंकळे येयल्लें आनी कुंकळेसून हांव आतां केपें पुलीस स्टेशनार वयता. हांवें सडनली हो फोणकूल पळयलो आनी म्हाका कोणें तरी सांगलें मॅडम त्या सायडीक वचनाका तूं पडटली म्हटलें म्हणून हांव हें पळोवंक पावलें. पळयलें हांवें हो दाणो हाडलो तेंच्या कडसून आनी हो पळया
कितलो खोल उदक हांगासर ताका येत जाता ते उदकाचे आनी उदका वयर आनी 1.5 मिटर म्हणजे कितलो फोड आसा ते तुमकां दिसता. रस्त्याक कुशी आसा. रस्त्याक कुशीक आसा. एखादो मनीस जर सायडीनसून गेलो आनी रातच्या वेळार जाल्यार तो सोमतो वयर वचपाचो चंद्रार. हे अशे फोणकूल घालून दवरल्या PWD कारांनी कितले तरी म्हयने जाले हो असोच ओपन आसा. दुसरी गजाल आसा हे पळय हांगासर टर्न मारतना कशें येता ते दुसरे ते खंयसर फोणकूल आसा हे अशे ही एरिया आसा ती इंडस्ट्रियल एरिया म्हणजे कारखान्याचे सगळ्याचे आसा आनी हांगा कोणाचेच लक्ष ना कशें हे येदे व्हडले व्हडले फोणकूल घालून काबरालाचें लक्ष नाका कितें. कामगार कितें करतात फक्त स्कुटरींनी भोंवपाचें काम करतात आनी आपल्याक जाय तांकां उदक सोडटात. हे अशें उदक भितर पायपलायन फोडून कितें पळयताले आनी आतां कितली उदक वेस्ट जाला आता. उदक वेस्ट जाता. उदक येत आसा सगळ्या वाठारांनी हे उदक अशें घाणेरडे खंय खंय कोणाक कोणाक पावता कोण जाणा. हे कितें चल्लां. While roads are a major concern with respect to road safety, police too have been seen lacking in their duties. Traffic police were standing around the corner near Panjam's Kakulo Mall waiting for riders without helmets. However, our reporter was able to spot a person without a helmet and an LPG gas cylinder being allowed to pass on camera. Watch. With 4 fatal accidents reported in only the past 24 hours, road safety seems to be suffering from a lack of strict policing. Several other accidents, many of which have led to life-altering injuries, have gone unnoticed. While drunken driving was taken seriously only for a few days, many such drives against traffic violations have only lasted for a few days. GOA365 खातीर वेरेवडा साकून रमेश नायक रावत. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Unknown miscreants set a Maruti Omni ablaze in Kotamal, Kunkoli. The owner of the vehicle informed those responsible had even moved his car several meters away from where it was parked, adding that another of his vehicles was also damaged in the fire. In addition to the losses, the man says that the miscreants decamped with parts from the car, including a music system. गाडी हांगा पार्क केलेली बरी विंगर आनी गाडी पार्क केल्ली जाल्यार रातीन 12 सुमार म्हाका शेजाऱ्यान म्हाका हें केलो उठयलो आनी हांगा मोबायल स्पार्क जाता वयर हांवें येवन पळयत जाल्यार गाडी हांगा उजो पेटला. गाडी मागीर हांगा दवरलेली ती गाडी हांगा पावली. कशें पावली तें आतां म्हाका खबर ना पूण कोण तरी एक तर उजो लावपाक शकता आनी तेय गाडी मागीर डॅमेज जाल्ली आसा. ती तितून भितर कोण उजो लावपाक ट्राय केले पूण तेका ती पेटोना. तेजो RC बूक आनी म्युजीक सिस्टम बी चोरून येयलो. मागीर कोण करपाक शकता न्ही गाडी थंय आसली ती अशें हांगा पावपाक शकना न्ही ती गाडी. पूण थंय आसली ती गाडी धुकलून हांगा हाडली आनी मागीर लायलो उज. कंप्लेन आनी ती काय लायलो. ओके कंप्लेन बी केली तुवें. कंप्लेन केली राती पुलीस येयल्ले. हय कितें दिसता तुका हेजेर हांगा पेट्रोलिंग बी वाडोवचें अशें दिसता. मातशें हें करपाचें स्ट्रीक करपाचें मातशें कित्याक हांगा रातीन भुरगीं बिरगीं बेश्टे भोंवतात पुलाचेर बसतात कोण सोरो पितात हें करतात रातचो चालू आसता. आज तुमकां आमी दाखयतात की जे कोटामळ कुंकळी जो गांव आसा ह्या गांवाक एक भुरग्याली गाडी आसल्यो. ह्यो गाडयो तो सदांच ह्या जाग्याचेर पार्क करतालो पूण राती एक इन्सिडेंट जालो की बरे रातचे कोण तरी अननोन पर्सन येयले आनी तेणी ही गाडी धुकळून मुखार व्हेली मारुती ओमनी आनी तिका उजो लायलो. आनी आज उजो लायतर एक जेन्ना उजो चड पेटपाक लागलो तेका शेजाऱ्यान उठयलो की कितें तरी उजो पेट्टा म्हण. ते जर भायर येवन पळयलें जाल्यार तेगेल्या गाडयेक जी ओमनी आसा एका उजो लायले कडेन आसा. ताणें रोखडेच पुलिसेक फोन केलो. तेदो म्हणल्यार ह्या गाडयेक गोबर जावन आसलो. फायर ब्रिगेड आपोवपाक सुद्दां पडना कित्याक जेन्ना उज लावन काबार जाता तर फायर ब्रिगेडी आपोवन फायदो कांयच ना. अशें करून हांगा जे लोक सांगतात अशें की हांगा एंटी एलिमेंट्स जे भुरगे आसात ते हांगा कितें तरी वायट हांगा करतात म्हणल्यार हेजेर खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. पुलिसेन हेंचेर कारवाय करपाक जाय. हांगा पेट्रोलिंग वाडोवपाक जाय म्हण स्थानीक लोक मागतात. हो जो भुरगो आसा जो गाडयेचो ओनर आसा हो आपल्याले ह्या गाडयांचेर पोट भरतालो जी भाडी मारून या कितें करून पूण आज तेका त्या पोटाचेर ना जाल्ले कडेन आसा. तेजे पोटाचेर पांय दिल्ले कडेन आसा. हांगा खंय तरी तेका दूख लागले कडेन आसा कित्याक तेजी फॅमिली आसा. तो गरीब भुरगो आसा फक्त ह्या भाडी मारून तो पोट भरतालो पूण खंय तरी पुलिसेन हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हूण गांवचो लोक मागता आनी त्या प्रमाणे पुलीस घेतले हेय तांकां विश्वास आसा. पूण गरज आसा ती पेट्रोलिंग वाडोवपाची आनी पेट्रोलिंग जर वाडयलें जाल्यार ह्यो ज्यो क्रायम अशी जातात त्यो कमी जातल्यो. गोवा 365 खातीर कोटामळ कुंकळी साकून रमेश नायक रावत.
Asoy Dongri Shikali locals expressed ire over a local spring getting polluted by sewage. Locals allege that the Daboli airport is releasing raw sewage into the spring, turning it into a filthy eyesore and a breeding site for mosquitoes. Acting on the complaint, authorities inspected the site and initially found release of sewage into the spring. Here's more. Locals say the spring was used by them for non-drinking purposes. However, after some time they noticed that infections started spreading after using the water, following which they found out that the Daboli airport was releasing raw sewage into the spring. A local has since filed a complaint with the Chikali Panchayat, upon which the Panchayat along with Goa State Pollution Control Board conducted the inspection. The Pollution Control Board has taken samples based on which appropriate action will be taken, the Panchayat officials said. जे हे उदक आणलेले नॅचरल उदक हांगा लोक आमचे बरेच फ्रेंड गाडयो धुताले आमी गाडयो धुताले आनी हांगा एक पयली बांय आसलेली ती बांयचे बरे इतले फ्रेश उदक येताले आनी हे अशें ही घाण आमच्या आतां झरी डिस्ट्रॉय केल्या आनी झर ही केन्नाच्यान आमची झर आसा हांगा आनी त्या झरी पासून आमी लोकांनी घर बांदल्या आनी पिवपाक आमी यूज करताले उदक पूण आतां तें उदक खंय ते कपड्याक तूं हात पांय सुद्दां धुवचो ना इतले डिस्ट्रॉय जाल्लेले आहा पांयांक फोडी येता लास्ट टायम जेन्ना उदकाचो प्रॉब्लम जाल्लो तेन्ना लोक आमचे धुवपाक वॉश करपाक गेले कपडे तेन्ना सगळ्यांक हांगा रिएक्शन जालें सगळें इन्फेक्शन जाल्लेलें आहा. You will have to block the source. The pipe is there. We have to put concrete and block it. The government cannot do anything. The airport authority cannot do anything. Then we have to take the solution on our own hands. हे उदकाक लागून न्हू हांगा इतले घाणीचो वास येता मच्छर जाले कितें हांगा बसतले आमी तेचो आतां बसोंक मेळना वासान बसोंक मेळना तो एअरपोर्ट तो मनीस तो सांगता आतां आमचें उदक ना हे नेवीचें उदक कितें आतां आमी वचून वयर पळयलां तेंचे पायपासून उदक येता कितें हेचेर आतां कितें ते कारवाय करपाचें न्ही तेंच्यांनी आमकां आमी आतां हांगा रावता न्हू ह्या गांवांत आमी रावता आमकां त्रास जाता. कंप्लेंट म्हटल्यार आतां लास्ट 5 वर्सांसून उदीक हांगासर ते कंटिन्यूअस फ्लो जाता आनी हेच्या पयलीं बी एक पंच आसलो तेणी कितें रेस केल्ले तेजें इन्स्पेक्शन जाल्लें इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत तें थोडे दीस बंद आसता आनी आतां पावस ना म्हणून तेणी परत स्टार्ट केला तेजून सारकी इफेक्ट गांवांक फूल इफेक्ट पडलो ना आनी आमचो गांव आसा पळय ते स्प्रिंग वॉटर टँक नॅचरल उदीक तें थंयसर लोक कपडे आनी मेन थींग म्हणल्यार आमच्या गणपतीचें विसर्जन जाता त्या वटेन आनी सगळें डर्टी उदीक आहा तें आमच्या गांवांत तेंच्यांनी सोडलेलें आसा आनी ह्या उदका खातीर कसले डिजीज जावपाक शकता आनी हे डिजीज जातले त्यामुळे कोणा डॉक्टराक सुद्दां कळपाक ना कितें जालें आनी कितें म्हणून आनी इवन डॉक्टर सुद्दां तुका आयडेंटिफाय करपाक शकना ही डिजीज कितें लागून जालेली. सिवरेजीचे उदीक आहा पळय विदाउट ट्रिटींग डायरेक्टली तितून सोडटाले झरीन फूल व्हिडिओ आसा आमचे कडेन आनी ते कांट डिनाय आमी कितें सांगलें बाबा सपोज तुमचो STP चलना यू हॅव गिवन AMC तुमी ताका धरा न्हू तुमी एवरी टायम ते सांगता की ना नेवीचे उदक येता म्हणून दॅट इज नॉट द प्रॉब्लम सोल्युशन न्हू ते दुसऱ्याचे हातून घालप नेवीचे उदीक न्हू ते एक्चुली आज डायरेक्टली तेंच्यांनी आमी दाखोवन हे इन्स्पेक्शन करून दाखोवन दिलें की एअरपोर्ट अथॉरिटीचेच उदीक ते डायरेक्टली STPचे स्वता हेल्थाक आनी पोल्युशनाक सांगला बाबा स्ट्रिक्ट रिपोर्ट बरें आनी एक्शन घेवपाचें. जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना आमी डिफरंट आउटलेट तेंचे चॅक केले तेन्ना आमकां कळून आयलें की थंय रिलीज जाता अनट्रिटेड सिवेज वॉटर सो पूण ताका लागून आतां बेजाक लागून आतां वी आर सिकींग रिपोर्ट फ्रॉम पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सो लेट अस वेट फॉर पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड रिपोर्ट त्या प्रमाणे आमकां एक्झॅक्टली कळटलें वॉट इज द पोजिशन इन केस पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आमकां रिपोर्ट दिता त्या बेजिसाचेर आमी फर्दर एक्शन घेतले वी वील प्लेस इन द बॉडी मिटींग एंड वी वील टेक द फर्दर एक्शन एज पर ले हितून म्हटलें जाल्यार म्हाका दिसलेलें अनट्रिटेड बट नाव दे हॅव टेकन द सॅम्पल ऑफ दॅट अनट्रिटेड वॉटर so let us see that will go for the sampling and thereafter they will give the report. Hiru Mahalay for GOA365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Now for some sports news. Wicketkeeper batsman and finisher designate Dinesh Karthik will likely miss India's Super 12 encounter against Bangladesh in Adelaide on Wednesday due to a back injury. Rishabh Pant is likely to replace him. Karthik was injured with the back spasm at the start of the 16th over of the game against South Africa. Coach Rahul Dravid said the medical team would closely monitor the 37-year-old's injury. However, it is learned that the team management would rest Karthik and draft Pant, who has yet to play a game this World Cup.
There has been widespread clamour to include Pant in a place of an under-firing Karthik too. Out-of-form opener KL Rahul will retain his place in the playing 11. Bureau Report, GOA365. Now for the weather. Light rain and rising temperatures are forecast for the 2nd and 3rd. The unseasonal rain is not being caused by any cyclonic circulation, but rather because it is hot, and it has been in the past few days. Officials at the Met Department say that there is an increase in moisture levels in the atmosphere, which will reach saturation by Wednesday, bringing rain to a few places. Here's more. While the weather department has forecast rain for the state over the next 48 hours, most places will remain pretty dry. No weather warning has been raised by the department because we will probably only be getting a light drizzle. Haze is not expected to roll in on either of the 2 days that we are expecting to see rain. But we will be seeing a rise in temperatures by around 1 to 2 degrees Celsius. The maximum and minimum temperatures on Wednesday will hover around 34 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. As for boat owners, no offshore warnings have been sent out, so boat owners are in the clear to head out to sea. Light rain forecast on 2nd and 3rd. Dry weather to return post Thursday. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 34 degrees Celsius and 22 degrees Celsius respectively. Minimum temperature to rise by 1 to 2 degrees Celsius during the next 48 hours. No warning sent out for boat owners. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.